गोंया बदल जाय, सारकें ना? गोवा नीड्स अ चेंज, आनी ही चेंज हाडपाक हो बदल हाडपाक आयज आमी सोगलीं एकठांय जाले. आख्या सावथ गोवाचे व्हॉलंटियर्स ही आमची आम आदमी पार्टीची फॅमिली आयज एकठांय जाला ही बदल हाडपाक. आनी हो बदल हाडपाक आमकां गोंयकारांक सपोर्ट करपाक, गायड करपाक आमच्या मुखार आम आदमी पार्टीचो सुप्रिमो, आमचो कन्व्हेनर श्री अरविंद केजरीवाल, एक्स चीफ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली, तेज भाशेन आमच्या मुखार आहा. आतिशी मॅडम, गोंयचो प्रेसिडेंट अमित, म्हजो फ्रेंड आनी तुमचो सोगट्यांचो वळखीचो MLA वेन्झी वेगस, जॅक्सन गोम्स, वाल्मिकी, रॉकी कुट्टोरीचो कन्व्हेनर, हेर पार्टीचे लिडर आनी म्हज्या मोगाल सोगटे व्हॉलंटियरांक तुमकां सोगट्यांक देव बरी सांव जावं येता. आयज आख्ख्या गोंया चोवपाक गेले जाल्यार, गोंयकारांच्या दोळ्यांनी चोयल जाल्यार तुमकां एक हुस्को दिसली पडा. जे आमी लास्ट टायम एक मिस्टेक केली ती मिस्टेक मानून गेली आनी 2027 रावतात ही मिस्टेक करेक्ट करपाक. आज एक एक गोंयकारां दोळ्यांतल्यान खंय उलयता आसतना फकत एकूच आयकूं येता, आमकां हो गव्हर्मेंट नाका, आमकां नवो गव्हर्मेंट जाय. पूण आमी नवे गव्हर्मेंट हाडटाय, चेंज करतात, पूण हेज्या पयलेंय आमी चेंज केल्ले, पूण कितें जालां, सेम जाल्लें आहा. पूण तसलें जायना जावपाक. आयज आमची आम आदमी पार्टी 2017 इलेक्शनां झगडली, 2022 आमी झगडले. हेच व्हॉलंटियर आमच्या बरोबर सांगाता रावन एक्या घरांनी भोंवले, एक्या घरांत झाडाचेर मारले आनी सोगटां सांगलें बदल जाय म्हणून, आम आदमी पार्टीक एक चान्स दियात म्हणून. 2017 आमकां दिवंक ना, पूण 2022 विस्वास करून आमकां 2 सिटां दिली. तरी आसतना आमी पार्टी रावनात. आयज पासून आमी आम आदमी पार्टी 2027 हो गव्हर्मेंट करपाच्या ही आशा धरून आमी मुखार वचत आहात. आनी आयज पासून जे व्हॉलंटियर इतलीं वर्सां आहात, आयज पासून आमच्या बरोबर पार्टी बरोबर सांगातानी आहात, ही तुमकां सगळ्यांक शाबासकी दिता, कित्याक तुमी आहा म्हणून ही आज आम आदमी पार्टी गोंयांत आहा. वचना एकूच उलो मारल्यार तुमी येता सगळे सोडून, इतली बिजी आसतात तुमी. 2027 पयस ना, 1.5 वर्स उरलां. भोगलेक आहा चेंज जावपाक जाय. ही चेंज जातली जाल्यार गोंया आमचो गव्हर्मेंट करता जाल्यार सोगटांचोच आदार जाय. आयज तुमी जाणात गोंयांत कसले इश्यू आहाय ते. आमचे फाटल्यान स्पिकर आहाय, सोगटे सांगतले, डिटेलान सांगतले. आयज गुंडागिरी म्हणटा तो सामको इतली स्टेजीर पावला, कोणाकूच घाट ना आमचे कोण बायलां दादल्या भोंवपाचे. केन्ना कोणाक केन्ना मार पडटलो तो कोणाक खबर ना, कित्याक सामके दिसाचे मारतात, कित्याक तांकां सपोर्ट आसा म्हणून. हें बदल जावपाक जाय, हे चेंजीस जावपाक जाय. हेर आमची गोंयची आयडेंटिटी ही आज काबार जायता. लोकांचे भिरांत येयल्या आमचे जमनीचे, भायलो लोक जमीन वता म्हणून आनी आमचो गव्हर्मेंट BJP गव्हर्मेंट तांकां सपोर्ट करता आनी निघतात. हें बंद जावपाक गोंयकारांचे भिरांत येयल्या. आनी जायते इश्यू जाय आनी हे इश्यू मुखार व्हरपाक आम आदमी पार्टी रेडी आहा हे सगळी प्रॉब्लम सॉल्व करपाक. सो 2027 पयस ना, आमी सगळीं एकठांय जावपाक जाय आनी आमी आम आदमी पार्टीक सपोर्ट करून आमी गव्हर्मेंट करपाक जाय. आतांच आमचो सर जेम्सान सांगलां पॉलिटिक्स डटी. आमी तें चिंतताले पॉलिटिक्स डटी, पूण आमी आमचोय फॅमिली पॉलिटिक्सान कोण आसना. हें डटी म्हणून म्हाका एक चान्स जेन्नाच हांव इंजिनियर जावन गांवां येयलें तेन्ना हें डटी काबार करपाक जाय म्हणून करप्शन आमी मातशें पंचायतान भितर सरले. एक 10 वर्सां पंचायतान रावले आनी पॉलिटिक्सांय मागीर सोडलें. हें आनी नाका म्हणून, कित्याक पार्टी आहा त्यो सगळ्यो त्योच. पूण जेन्ना गोंया आम आदमी पार्टी येयली 2016 परतेच जॉयन जालें, कित्याक ही पार्टी एक डिफरंट पार्टी आहली म्हणून. ही पार्टीचें फावंडेशन आहा तें ऑनस्ट पॉलिटिक्स आनी हें आमकां जाय आहलें. ताका लागून आमी हे पार्टीक जॉयन जाल्ले. आतां सरान सांगलें ते भाशेन हो गटर साफ करता जाल्यार आमी देंवपाक पडटा. आमी देंवले आनी 2 जाण येयले हे साफ करपाक, पूण ह्या 2 जाणांचे हो गटर साफ करपाक जायना.
21 जावन जाल्यार आमकां MLA गटर साफ करतो जाल्यार आनी 21 करतो जाल्यार 2020 सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. हांव जाणा तुमी सपोर्ट करतली, तुमी तुमच्या जाता तितलें करतली, पूण तुमी जाणा आसतली आयज 2-3 म्हयने जाले आम आदमीचे पार्टीचे एक्टिविटी जायत्यो वाडत गेल्यात, रस्त्यार देंवल्याय, तेका लागून दुसरे पार्टीक मातशें आबूज जाल्ले. जायते ते उलयतात, कॉमेंट मारीत आसतात, आमी ते कांयच चिंतना सोणा, तेंचे कांयच कानार घेयना सोणा आमी मुखार या. आयज हांव तुमचे लागीं फकत 2 वस्तू मागता. ज्या जरी तर आमी गव्हर्मेंट करता जाल्यार आयज आमकां बायलांचो, युथाचो सपोर्ट जाय. यूथ आनी आमकां बायलो आमकां पार्टीक जॉयन जावपाक जाय. हांव मागता, आतां एंजलांनी मागला, युथान आमचे पार्टीक जॉयन जावपाक जाय. आनी गोंयचो फ्युचर सांबाळटलो जाल्यार, गोंयची आयडेंटिटी गोंया बरो सरकार दितलो जाल्यार आमकां युथाची आनी आमच्या बायलांची गरज आसा. सो जाता तितल्यो बायलो भुरगे आमकां जॉयन जावचे. आनी दुसरी वस्त मागता, आतां इलेक्शनाक बोगलेक पावता 1.5 वर्सां, तुमी एक व्हॉलंटियर तुमच्या गांवचो, वाड्याचो, तुमच्या विलेजीचो कान आनी दोळे जाय. एक मनशाचें तुमी तुमचे गांव विजीट करून गांवांनी तुमचे तेजे डिफिकल्टीज कितें आहाय त्यो समजून घेवच्यो, कित्याक त्योच डिफिकल्टी फाल्यां आमचो मॅनिफेस्टो जावपाक जाय, तेंचे प्रॉब्लम आमकां सॉल्व जावपाक जाय. सो तुमी एकलो तुमच्या गांवचो दोळो आनी कान जातले आनी लोकांचें आयकोन घेतले म्हण हांव समजून घेता. लिमड्या सांगूंक सोदता, 2027 लोक पार्टीक वोट मारपाना, लोक तेंगेल्या फ्युचराक वोट मारतलो आनी हो फ्युचर म्हळ्यार आम आदमी पार्टी.